Some Konkani activists have alleged that there is financial mismanagement in the Akhil Bharatiya Konkani Parishad. They claim that the Parishad is currently managed by a group of selected few and new faces are not given even general membership of the Parishad. These activists and writers allege that there is no transparency maintained in the activities as well as financial transactions of the Akhil Bharatiya Konkani Parishad. They have demanded that the annual general body meeting of the Parishad should be held immediately. परिषदेच्या अध्यक्षान लॅपटॉपाचो पासवर्ड ताज्या वांगड्याक उक्तो करचो आनी हातून कसले तरेचो घोटाळो जाला आनी कसले तरेचो घोटाळो जावना जाल्यार तो सिद्ध करचो आनी जर समजा तांचे कडेन तो करूंक जायना जाल्यार सरकारान मेत्यार जावन सरकारान हाजी चौकशी करची. परिषदेची वर्सुकी सर्वसाधारण सभा कित्याक जायना? कांय ठराविक लोक आसात. परिषद म्हटल्यार सबंद कोंकणी समाजाची परिषद, जातून कोची येता, जातून मँगलोर येता, जातून कर्नाटकातले सुप्या हल्ल्यार धरून कारवार किंवां शिरसी कुमठा हे सगळे गांव येता, वाठार येता, गोंय येता, मुंबय येता. जाल्यार मागीर ही परिषदेची जी एग्जिक्युटीव कमिटी आसा ती कांय ठराविक लोकां पुरती कित्याक आसा? अशे तरेचो हो विशय आसा. दुसरें, ताचे फुडें समितीत वेचून येवपी वांगड्यांची निवड करपाक वेचणूक जाल्या काय कितें? आमची त्या खातीर मागणी आसा, परिषदेची वर्सुकी सर्वसाधारण सभा तात्काळ परिषदेन घेवपाक जाय. तात्काळ म्हटल्यार आतां 6 आनी 7 तारखेक अधिवेशन आसा, त्या अधिवेशना उपरांत तरी ती सर्वसाधारण सभा जावची. सरकारान परिषदेचो आयज वेळचो सगळो हिशोब सारको दिला काय ना ताची चौकशी करपाक जाय. अ व्हिडिओ जर्नलिस्ट यशवंत परब फ्रॉम पणजी.